बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नावी शांती तुमचे सवे आसूं. देजेब्राचे 5वेर 1970 वर्सा आमच्या मोगाच्या पादविगारान जेराल्ड जॉन दिनीस हाणें ह्या संवसारांत आपली यात्रा सुरू केली जाल्यार मायाचे 15वेर 1997 वर्सा याज्ञिकी मागणी घेवन आख्खें आपलें जिवीत पोरचेचे सेवे खातीर ताणें भेटयलें. आयचे समोरमणेचो विशय जावन आसा दिल्ली जबाबदारी पुरी करून बापा तुज्या गोपांत हांव येतां. जुनाचे 1 2019 वर्सा आमचे फिरगोचेन आमचो पादविगार कसो आपलो वावर ताणें सुरू केलो. पयलो दीस तो आज मेरेन ऑगस्टाचे 16वेर 2024 पासून आपल्या जिवाची काळजी घेनासतना 24/7 ताणें आपली आमकां सेवा, वेळ, मोग, हुस्को दाखयलो. खेरीत भाशेन 2020 वर्सा COVID-19 ही मारेकार पिडा आयली तेन्ना बरो गवळी कसो ताणें पोरचेची काळजी आनी निगा घेतली. शेवट पर्यान हांव बरें झुजलां. धांवची आसली ती वाट हांवें धांवून काडल्या. भावार्थान हांव तीर रावलां. एकूच म्हाका उरलां तें म्हणल्यार देवान म्हाका दवरलेलो ताका मानवलेल्या जिविताचो जोयताचो मुकूट. त्या दिसा सोमी जेजू नितिवंत मुनसुबीदार तो मुकूट म्हाका दितलो. बरो गवळी कसो मोयपाशी सादो हास्त्या तोंडाचो वावराचो मोगी शांत मोनाचो समजिकायेचो उदार हे सगळे गूण ताचे सवें सदांच परजोडले. तो आशेलोलो मुकूट जेजू ताका जेरूल फावो करतलो ही आमची सगल्यांची खात्री. पूण मनीस कसो तो चुकला आसतलो. तो ताच्यो चुकी भोगसून ताका बापाची काकलूत ह्या मिसाच्या बलिदानान मागुया. तेच परी ताजे दुखी जालोले फामिलीक आनी आमकां सगल्या फिरगोसकारांक बापाची बुजवण आनी गोठाय मागुया. दिल्ली जबाबदारी आमच्या भाव पाद्री जॉनान केली. व्हडे खोशेन केली. पूण केन्नाय चुकलाय जाल्यार देवाचें बोगसणें मागून ह्या मिसांत आमी भाग घेवया आनी म्हणुया हांव पातकी सोर पोदेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मोनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत भाग्यवन सदांच आंकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. प्रार्थुया. मोगाड बापा, जॉन तुज्या चाकराक ह्या संवसारांत याज्ञिकपणाचें मुनियारपण दिवंक तुका बरें दिसलें. ताका आतां स्वर्गार मोहिमेवंत करून त्याच मुनियारपणाचें इनाम दी म्हूण आमी मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो तुजे ताय जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. आमेन.
इजिकियल प्रवाद्याच्या पुस्तकावलें वाचप. सर्वेस्पराचें उतर अशें म्हज्या कानार सादलें. पुर्वजांनी तोरण्यो दाख्यो केल्यो आनी भुरग्यांचे दांत शिनशिणले. ही म्हणणी इस्रायलाच्या देशांत बोगोर बोगोर कित्याक उच्चारतात? सर्वेस्पोर देव उलयता, म्हज्या जिवाच्यान इस्रायलांत ही म्हणणी आनीक केन्नाच तुमी उच्चारची नात. पळयात, सगळे जीव म्हजे, बापायाचो जीव आनी पुताचो जीव हे दोनूय म्हजे. पातक करता तोच मरतलो. धर्मोन मनीस कायदे पाळटा आनी निती प्रमाणें चलता. तो दोंगरार वचून जियेना आनी इस्रायलाच्या घोराण्यांचे कुड्या देवांक तो आपले दोले उबारिना. आपल्या पेल्याचे बायलेक बुलयना वो म्हयन्याच्या जाल्ली बायलेशी वचना. तो कोणाकूच जुलूम करिना. गाण दवरलेलें तें परतून दिता. कोणाचें चोरून काडिना. भुकेल्यांक आपलोच उंडो दिता. विंगल्यांक आपलीं आंगोस्त्रां दिता. तो उश्णें दिता पूण लाभ घेयना, ना म्हूण व्याज घेयना. वायट करीच ना. दर एका मनशाक सारकी नीत करून दिता. म्हजे कायद्या प्रमाणें चलता आनी कोऱ्या काळजान म्हज्या याज्ञांक पालो दिता. असलो मनीस दुबावीन धर्मवंत असो उलयता तो सर्वेस्पोर. पूण एका मनशाक एक झगडटलो आनी रगत वारोवपी भुरगो जल्मलो जाल्यार आनी हो भुरगो कसलीय एक चूक करीत जाल्यार तो केन्नाच जियोचो ना. ही सगळीं खोटेपणान केल्या उपरांत तो मरतलोच आनी ताचें रगत ताकाच बुजतलें. इस्रायलाच्या घोराण्या आपल्या कोरण्या प्रमाणें जोण एकल्याची हांव नीत करतलो. उलयता तो सर्वेस्पोर. जिवीत बदलात आनी सगल्या पातकांक पाठ करात आनी पातकांचो सोयग पयस करात. म्हजेर हाड तुमी केल्ल्या ती सगलीं पातकां जाळून उडयात आनी एक नवें कालीज आनी एक नवें मन तुमकां जोडून घेयात. इस्रायलाच्या घोराण्या, मरूंक तुमी इतलीं कित्याक आशेतात? कोणाच्यानूच मरणान हांव खुशाल जायना. सर्वेस्पोर देव उलयता, म्हणटोच परतून येयात आनी तुमी जिवी उरतल्यात. देवाचें उतर हें. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून सुपुल्ल्या भुरग्यांचेर आपलो हात दवरून मागणें करचे खातीर लोकांन भुरग्यांक जेजूचे हाडलें. शीस लोकांक बोबाड करूंक लागले. पूण जेजून तांकां सांगलें, भुरग्यांक म्हजेशी येवंक दियात आनी तांकां आडायनाकात. कित्याक सर्गीचें राज असल्याचेंच. मागीर भुरग्यांचेर जेजून आपले हात दवरले आनी थंयचो भायर सरून तो आपले वाटेन गेलो.
जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने बाबडीनो हालींच आमी सांत जुआ मारी वियाने हाची परब पळटना घोड्याचो दीस आमी मनयलो. सांत जुआ मारी वियाने आस्कारी पॅरिस प्रीस वो पादवीगारांचो वो पाद्रीचो म्हणून येता. पवित्र सभा ताका नमूण दवरता कित्याक तो आपले पोरजेक बरो गवडी जालो. सादो आसलो तो, पण आपल्या सादेपणान पोरजेक वेळ दिवन पोरजेचो मोग करून तांकां दुसरो जेजू जालो. तसो जेजू बरो गवडी, जेजू गवडी सगळ्यांचो करीत बऱ्यांचोच न्हय वायटांचो आनी दाखयता भुरग्यांचो सुद्दां. तो म्हणटा भुरग्यांक म्हजेशी येवं दी. सगळ्यांक जेजू सवे आमंत्रण आसलें आनी जेजू सगळ्यां खातीर आयिल्लो. असोच वो सांत जालो बरो गवडी आपल्या वावरान, जी आपली दिल्ली जबाबदारी ताका आर्स एका गांवांत घाल्या जंय पयस इगूज सुद्दां ताका खंय ती खबर नासली, पूण ताणें आपली जबाबदारी बरे भशेन पाळली आनी आतां आमी उगडास करता. आनी काडाकाडी आयज हे मागणें आसा, आमी सांत फ्रांसीस शेवेराच्या रेलिकाच्या हितून आमी मागणें करता की देव काडा काडी मनशांक आपयता, आकारता, पाठयता. तसो सांत फ्रांसीस शेवेराक पाठयलो आनी आयजूय हे बरे गवडी देव आमकां दिता, आपल्या काळजा सारकें दिता. फादर जॉन दिनेज एक गवडी जालो आनी हो विशय आसा आपली दिल्ली जबाबदारी पुरी केली आनी म्हणटा बापा हांव येता, तुजेशी येता. जेजू एक खबर एक टॅलंटाची खबर करतना म्हणटा जे जाणें बरें केलें आपलें तो म्हणटा शाबास बरें चाकरा, तुवें बरें केलें, यो देवाच्या राज्यांत सूख भोगूंक या. आनी हेंच फादर जॉन दिनेज ताणें आपणाक दिल्लो वावर, आपले फिरगोजो खंयसरूय आपणाक बरे भाशेन ताणें सादेपणान आपणाक घडटा ते भाशेन वावर केलो, मोगान केलो. आयज पयल्या वाचपान एका दोरमोत मनशाची खबर करता. दोरमोत मनीस कोण? सुरवातीच्या उतरांनी थोडीं उतरां फादराची उदगाल्ल्यांत आनी ह्या पयल्या वाचपान इजेकियल प्रवादी दोरमोत मनीस कोण? जो कोणाकूच जुलूम करिना, घाण दवरलेलें परतून दिता, कोणाचें चोरून काडिना, भुकेल्ल्यांक आपलो उंडो दिता, विंगड्यांक आपलें आंगस्त्रां दिता, उश्णें दिता पूण लाभ घेना, व्याज घेना, वायट करीच ना. दर एका मनशाक एक सारकी नीत करून दिता, देवाच्या कायद्या प्रमाणे चलता आनी खऱ्या काळजान देवाच्या आज्ञांक पाळो दिता. हे गूण हे बाबा सवे, हे पाद्री बाबा सवें पळयता. जर दोरमोद मनीस जावंक तो वावुरलो आनी जेरूल स्वर्गीचें सूख ताका मेळटलें. हालींच जेन्ना ताका तांचो गवडीक दीस आसलो तेन्ना एकलो पाद्री सांगतालो, तशें म्हणटालो खंय, म्हाका देवान आपल्या हांव तयार आसा, हांव केन्नाय आतांच तयार आसा, आय एम रेडी टू डाय. देव तर म्हाका आपयता, हांव तयार आसा. ताची उतरां जालीं हालींच. आनी कालच्या दिसा काल आमचे बरोबर आसलो तो पाद्रीची जमात आसली, थंय आसलो, बरोबरीन जेवल्या आमी, उलयल्या आमी. पूण आयज वेगळोच जालो तो. असल्या वेळार आमच्या सांगाता तो आसलो, मिटिंगेक आसलो. आयज ना म्हणून आसा ताची कूड, मेल्ली कूड आसा. काल आसलो, आयज ना. आनी तो तयार आसलो. ताणें अशें पाद्री सांगतात थोडे
ताणें फॉरवर्ड केलां. ताणें एक मंगलोरियन गीत गायन कसलें ऑडियो विडियो ऑडियो ताणें एक गीत मंगळूरचें एक गीत त्या गितान अशी खबर करता की 100 फुटीचो फोंड हांव आसा फोंडान मातये पोंदाक आसा हांव एक मेल्लो कसो उलयता. एक गितान ताचें गीत न्हू तें पूण ताका कित्याक येयलें तें धाडपाक त्या वेळार तो मातयेन आसलेल्या मातयेन पुल्लेल्या मनशाची खबर करता. तो म्हणटा थंय आवाज ना थंय झगडी ना शांत हांव जाग्यार आसा असलें गीत ताणें व्हडे जोरांचेर धाडलेलें. आनी कांय वेळान ताका घडलें ताच्या जिवितान. घडी खुणां देवाची असलो तयार आसलो तो. देवा कारगां दिवया. आपणाक दिल्ली जबाबदारी ताणें पुरी केली आनी म्हणटा बापा हांव येता तुज्या सुखांत व्हर म्हाका तुज्या सुखांत. 5 जॉन आमकां सेमिनारीन मेळ्ळा बरोबर आमी शिकल्या खेळल्या. सादो मनीस थोड्या उतरांचो मनीस पूण वेरी डिसिप्लीन मनीस. ताणें साबार फिरगोजेन वावर केला आनी कितें ताका हुस्को आसलो मिसांवाचो. जाणा आगारताला थंय आमचे पाद्री गेले तेन्ना तो तांच्या मदें एकलो आसलो. बिशप हांगा आसा सेबी पिलारचे संस्थेचो जो वावर दामांवचे थंय करतात सिल्वासा थंय. फादर जॉन आपूण वॉलंटियर जालो वचूंक म्हण ताका मिसांवाचोय वावर आसलो. जसो कुरेदास पयर मिसांवान कुरेदास जो मारी वियेने ताणें वावर केलो तोय सादेपणान ताणें वावर केलो. उर्बा आसली. हांव ताचे आदी हांव पादेकार आसलो हांगा पण तो आयलो तेन्ना सादें ताचें मन. जायते फावटी म्हाका फोन करतालो हें कशें तें कशें विचार करतालो दाखयतालो संबंद. जेन्ना एक कोर्ट केस चलताली आमचे 10 मिटर वस्तो ताणें म्हणलें म्युजीक तूं कर आनी सदांच हुस्को दवरतालो कितें जालां वच फुडें. आनी आमी जिखल्या ताच्याच काळार आमी जिखल्या ही केस. म्हणटच हुस्को आसलो आनी नयस पोरचे सगळें हांव जाणा एका काळार ताका एकलोच रावचो पडलो फिरगोजेन. ताणें एकटोच वावर केलो एक बरो गोंडी कसो सादेपणान बऱ्या मनान भावार्थान आपणाक घडटा ते भाशेन. तर आमी देवाक आयज दिनवासता वय म्हणून येता आपल्या दिल्ली जबाबदारी ताणें पुरी केली. दिल्ली जबाबदारी पुरी केली. बापाच्या राजान सूख ताका मेळोंक म्हणटो जेजून म्हणचे ताका शाबास बऱ्या चाकरा ह्यो बापाच्या सुखांत वांटो घे. आयज हो पाद्री आमकां उगडास करता आमकांय जबाबदारी दिल्ली आसा जिवितान. आमी लौकीक आमकांय देव आपयता आकारता पाठयता. आमी मिशनरी ह्या संवसारांत आमी दुसरे जेजू जावचे आसा आपल्या बेसांत. आनी आमी एका दिसा म्हणूंक जाय आमकां दिल्ली जबाबदारी आमी पाळली. बापा तुज्या गोपान हांव येता. आमेन. आनी आमचे काळजाचे आवंडे आनी ओत्रेक आमची मागणी देवा फुडें घालुया. पवित्र सोबेच्या सगल्या फुडाऱ्यांक बापानूच मागल्यात आनी यादनीक केल्यात. तर देवान तांकां राखूंक आनी सांबाळूंक आनी बरे भलायकेन दवरूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. बापा हे मागणे करता तुका. आज सांतीस देवांची पवित्र सभा व्हडा दुखान बोल्ल्या. आपले पोरचेची सेवा करतना अवचित बापान पाद्री जॉन आमच्या पादविकाराक आपले सोशी आपोवन व्हेलो. आमकां आपली सेवा दिल्या ताचो मुकोट कसो सोर्गींचीं दारां बापान ताका उक्तीं करूंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा
पाद्री जॉन दिनीज हाची गोरचीं ताच्या मरणांत दुखी जाल्यांत. तांणी आमचे खातीर आपलो पूत भाव भेटयलो. तर ताच्या त्यागा पासत देवान तांकां आपली गोटाय फावो करूंक तांचे खातीर मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमचे फिरगोचेंत यादनिकी आनी म्हत्वाची जिविताक आपोवणी उत्पन्न जावंक आमच्या पादविकाराचो हुस्को जावन आसलो. तर ताणें आमच्या तरणाट्याच्या काळजांत देव आपोवणी उत्पन्न जावंक आमचे खातीर मागूंक आमचे आवडे बापाक उबारुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. ही आमी प्रार्थना जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या जें नांव पवित्र जावं, हें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस. आनी आमकां ताडणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सुर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी.
स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांशान ओतरेकतांव तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक मोडय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दिवया ही देवाची शेडी संवसाराचें पाप काडटा ती शेडयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सोगलीं सुभागी सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरांनूच म्हाका भलायकी मेळटली प्रार्थुया बो दोयाळ बापा जॉन तुज्या चाकरा याज्ञिकाच्या हातांतल्यान सासणीक जिविताचें जेवण सोबार पावटी तुज्या भुरग्यांक मेळ्ळां ह्या जेवणा पासत आनी ताच्या याज्ञिकपणा पासत तुका आमी आयच्या दिसा धिनवासतांव आनी तेंच सासणीक जिवीत मोहिमेन ताका भोगूं दी म्हूण व्हडा बोरवांशान तुजे लागीं मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी बसून घेवया आतां आमचो गवळीक फिरको सभेचो मॉडरेटर दोन उतरां उलयतलो आमचो मोगाल विगार पाद्री जेराल्ड जॉन दिनीस हाच्या मरणाच्या समयार आयज आमची सांतिस्तेवाची पवित्र सोबा दुकान सुस्कात्ता दिसपट्टीन देवाचें उतर परगडटालो तो ताळो आयज बंद जालो जे आत उंडो मोडून आमकां जेजू दितालो ते आत आयज बांदून दवरल्यात फादर जॉन सदांच सकाळीं मिसार तूं म्हणटालोय आयचो दीस देवान आमकां दिला देवाक आमी आर्गां दिवया फादर जॉनाच्या मरणा वरवीं आयज हे आख्खे पवित्र सोबेचेर दूख आयलां फादर जॉन एक भाग्यवंत याज्ञीक आसलो तो देवाचो आपल्या याज्ञिकांचो आनी आपल्या खाल आसलोल्या पोरजेचो खूब मोग कोत्तालो जेजूच्या काळजा सारको एक बरो गवळी कसो आपल्या याज्ञिकपणाचो वावर मोगान केलो आपल्या हाता खाल आसलोल्या पोरजेची फादर जॉनान मोगान आनी आपुरबायेन सेवा केली आपल्या जिवाची काळजी घेन आसतना फादर जॉन सदांच पोरजेच्या सेवेक आयतो आसलो जावं भुरगीं जावं तरणाटीं जावं वाडलोलीं जावं जाणटीं आमी सोगलीं फिरगोसकारां तुजो सासणाक उगडास कोत्तेलीं फादर जॉन ही सांतिस्तेवाची पोरजां तुका निमाण्यो आद्योस कोत्तना आमची काळजां दुकान सुस्कात्तात दर एक गराबो पवित्रपणान जियोचो भुरगीं आनी तरणाटीं भाग्यवंत जिवीत जियोवची देवाक फावो तो वेळ दिवचो हे तुजे उस्केज आसलेत हे तुजे पोरजे पासत तूं सदांच मागतालोय आनी आतां स्वर्गा राजान थावन ओदीक मागतलोय म्हूण आमकां खात्री आसा ह्या आमच्या सांतिस्तेवा फिरगोजेक एक व्हड उणेपण आनी दूख जाला तुजो उगडास दर एका गोराब्यान अमोर उरतलो देवाचे कुशेक सदांच आयती जावंक तूं आमकां शिकयत आयलोय आमच्या फिरगोजेची नवी गवळीक सोबा विचून काडून बरी वाट आमकां दाखयली
आनी तुवें सोर्गींची वाट दवरली. फादर जॉन, देवाच्या उतराक आनी तुज्या याज्ञीकपणाक खालती रावून शेवट पर्यान बरें झुजलोय. धांवची आसली ती वाट धांवून काडली. भावार्थान थीर रावलोय. देवान तुका दवरलेलो जैताचो मुकूट फावो करूं. सांतिस्तेवाची फिरगोजकारांक तुजो उगडास सदांच कोत्तेली. आमचे पासत जेजू लागीं मागून धाड. आदियोस फादर, आदियोस. तुका बऱ्या चाकराचो इनाम देव फावो करूं. मागता पातकुरा लागीं पाद्री पिटर लागीं आपली 2 उतरां तुमच्या मुखार धरूंक. मोगाळ बाबा भयणीनो, आमच्या मोगाळ पादविकाराच्या मरणा समयार आमकां सगल्यांक दूख जाल्या. भोक्तीपणी तुमी मिसा भेटीन वांटो घेतलो आनी कालच्या दिसा आनी आज तुमी फिरगोजकारांनी सगळे तरेचो आदार सहकार दिल्ले खातीर तुमकां सगल्यांक आमचे दिनवास. आमच्या मोगाळ पादविकाराच्या घरच्यांच्या नांवान आमच्या गवळी बापांक आर्च बिशप फिलीप नेरी कार्डिनल फेर्रांव आनी आदारी बिस्म सिमिया फेर्नांडीस हांकां कालच्या दिसा आमकां आपल्या मागण्यांत दवरल्यात आनी सगळे तरेचो आदार सहकार दिल्ले पासत आमकां तांचे दिनवास. आमच्या भोवमनीस बिस्म सेबास्तिया मास्करेनस, आमच्या पाद्री जेराल्ड जॉन दिनीज हाच्या गोट इश्टाक ही मिसाची भेट तांचे पासत भेटयल्ले खातीर आनी आमी तांकां दिनवासता. तशेंच प्रवचन केल्ल्या पाद्री युजिको पेरेरा हांकांय आमचे दिनवास. तशेंच एपिस्कोपल विकर रेव्हरंड फादर हेनरी फाल्काव आनी ओल्ड गोवा डिनरीचो डीन रेव्हरंड फादर सिमिया रॉड्रिगेज हांकांय आमचे दिनवास. आयच्या दिसा पाद्री जेराल्ड जॉन दिनीज हांचे पासत मागूंक हांगा आमचे मदें हाजीर आसलेल्या सगल्या आमच्या याज्ञीक भावांक, माद्री भयणांक, लागशिल्ल्या आनी पयशिल्ल्यान धांवन आयलोल्या सगल्या आमच्या भावा भयणींक आनी सांज देवांच्या फिरगोजकारांक काळजान धांवन आमचे दिनवास. देव बरें करूं. आमचो पाद्री जॉन डिनीज हाचो गोट म्हणून काळजाचो इश्ट खरीत भाशेन आज ही मिसाची भेट समोर उबूंक हांगासर आयिल्लो आसा. आमचो बिशप सेबास्तियन मास्कारेनस ताच्या लागीं मागता ताच्या काळजाची 2 उतरां आमच्या मुखार धरूं. भावानो आनी भयणीनो, खरें जॉन आनी हांव एक मिस्योनारी इश्ट आसलेले. 2013 वर्सा हांव मिसांव मिशन ऑफ दमन म्हण आसा, हें गोवा दियोसेसीचें एक मिसांव नगरवेली आनी दामांव, थंय हांव मिशन सुपेरियर आसतना आमच्या कार्दियालान म्हाका सांगलें फादर जॉन जो अगडतला नॉर्थ इस्टांत आसाम ते बाजूनी ते थिंगा काम कोत्ताले, तो परत आयला, आपल्याक परत मिसांवांत वचूंक जाय म्हणून. अगडतला आपणें सांगलें तूं नगरवेली वच, आमची गोंयची मिसांव आसा म्हणून. तसो जॉन आमच्या मिसांवांत आयलो आनी 4 वर्सां आमी सांगाती काम केलें. खरें म्हणल्यार हो दियोसेजान पाद्री, हें मिसांव दियोसेजान पाद्रींनी सुरू केल्लें, बोरिविली ब्रदरांनी सुरू केल्लें 1922-1923 वर्सा. ते उपरांत बाप्तिस्म दिवन क्रिस्तांव जाल्या उपरांत गोंयचे दियोसेजान पाद्री थंय काम कोत्ताले. 1940 वर्सा पिलारचे संस्थेन मिसांव आपल्या कडेन घेतलें आनी पिलारचे पाद्री काम करूंक गेले. हे दियोसेजान पाद्री मागीर थोडे करून परत गोंया आयले. पूण जॉन हें आमची परंपरा, मिसांवांची परंपरा जी गोंयचे दियोसेजाची आसली ती परत आमच्या भावा जॉनान सुरू केली. आनी खरें एक चिजदा म्हूण एक ल्हान गांवांत ताणें काम केलें. आनी
ताचें काम पळोवन हांवूय जायतो शिकलो. कारण मिस्योनार एक काम न्हू, कामांक वचना आमी, आपल्या जिविताची अर्पण करता, आख्खें जिवीत लोकांक दिता. सगळे पाद्री तशें करता, पूण मिसावान गेले म्हणटच एक विशेश भाशेन 2 कार्यां एक पाद्रीची: समुदाय घडोवंक आनी सेवा करूंक. समुदाय घडोवंक हें एक व्हडलें काम. थंय नवे क्रिस्तांव, हे नवे क्रिस्तांवांचो भावार्थ गोट करूंक जॉन भोव वावुरलो. कसो वावुरलो? खालतिकायेन. हांव गोंयचो, हांव सगलें जाणा अशें न्हय. लोकांच्या घरांत वचून बसूं, तांकां समजावंक, गरीब लोक तो. आनी अशें करून ताणें कितल्या लोकांक जेजूशी हाडले. आयज भायर म्हाका कोण सांगताली हांगा तुमच्या एक फिरगोजीन तशेंच केलें म्हणून. ऑर्डर दिवन न्हय, खालतिकायेन, लोकांचें आयकून, लोक कितें सांगतात तें आयकून. हें हांव जॉनाशें शिकलो. सारको सादेपणान हे समुदाय ताणें घडली, लोकांक एकठांय केलें. हें जेजूचें मोटें कार्य. खंय गेल्यार पाद्रीचें. आनी जॉन एकदम शांतपणी, टेन्शन घेनासतना, ताका सदांच ब्लड प्रेशर आसलेलें, तें तेंचें गोदचें दिसता म्हाका. आनी हांव ताका जायते फावटी सांगतालो, अरे मातसो विसव घे, प्रेशर आसा तुका. थंय दुयेंत पडलेलो, म्हाका उगडास आसा. दुसरें कार्य म्हणल्यार सेवा करपाची. ही समुदाय घडटना जॉनान एक केलें, म्हाका उगडास आसा. आमी फॅमिली डे म्हण केल्ली. ताणें मागीर आपल्या चिजदेच्या पॅरिशांत, पॅरीश नासली ती तेन्ना, मागीर जाली, दर अठवाड्याक, दर सुमानांत 4 वा 5 फामिलींक तो व्हड मान दितालो. सिस्टरी हांगा आहा, आपली सिस्टरी, त्योच सिस्टरी थंय काम करता सांकवाडच्यो. सिस्टरी आनी फादर ते 5 फामिलींक बरे भाशेन मेळोंक वेताले. मागीर सोनवारा दिसा तीं येतालीं, बाराबर रोजार करतालीं. आनी दुसऱ्या दिसा आयताराच्या दिसा हे 5 फामिलींक खेरीत मान मेळटालो. हे परी ताणें सगळ्या फामिलींक एकठांय केली. आनी एकठांय करतना, हे समुदाय घडटना, जायते फावटी आमकां बरी लागता तींच मनशांक येतात ना, सगळ्या मनशांक एकठांय करतात. दुस्मान पासून आसा तांच्या घरांत वचपाचें. हें जेजूचें कार्य, हें पाद्रीचें कार्य. आनी हें असलें ताणें आपल्या चिजदा गांवांत केलें. आनी हांवें आयकलां तुमच्याय गांवांत अशें करून लोकांक ताणें समुदाय घडोवन हाडली. आपल्या जिविता वरवीं, बाय हीज विटनेस एंड बाय हीज लिसनींग. दुसरी म्हणजे सेवा. तो गरीब लोक, ते गरीब लोकांची उदरगत कशी करची. फादर मॅवरीक आसा हांगा, जायत्या चेडवांक ताणें होम नर्सींग शिकोवंक गोंयांत हाडली. आनी जायत्या घरांनी ती आतां आसात. ताणें पळयली ह्या लोकांची उदरगत कशी करची. जायत्या ल्हान भुरग्यांक हॉस्टेलांनी घातलें हांगा. आपले सांकवाळ सिस्टरींच्या हॉस्टेलांत कितलींच भुरगीं आसात. तो फादर जॉन अत्मीक आनी आपल्या उदरगतीचें काम ताणें खूब केलें. 5, 6, 7 कितलीं वर्सां आसलो नाका, म्हजे बरोबर 4 वर्सां आसलो. पूण खेरीत भाशेन एक बरो मनीस. मिस्योनार आमी केन्नाच भितर सरताले, फोन ना, कांय ना, कोणागेरूय जेवणाक वच, कोणाक खंयच वच, तो सदांच बरे भाशेन लोकांक घेतालो. हें कार्य न्हू, हें जिवीत. ताचें जिवीत असलें मोगाचें आसलें. आनी आमी जायते फावटी मेळ्ळे. मायाचे 4 तारखेर हांव हांगा आयिल्लो ह्या वर्सा. केन्ना 2-3 हांव तर बरोडा आसता आतां, बरोडा डायसिसींत. पूण गोंयां येयत जाल्यार थोडे दीस आसले हांव जॉनाक मेळोंक येतालो आनी आमी बारोबर जेवल्यो मायाचे 4 तारखेर. त्या दिसाकूय आमी जायते उलयल्यो, 3-4 वर्सां बसून उलयल्यो, वरां बसून बरयल्यो. ताका एकूच सांगलेलें, आरे तूं चड काम करता, मातसो विसव घे. ताणें म्हाका म्हणलें,
आमचें कार्य आमचें जिवीत देवाक दिवंक. आयज हांव 2 दीस गोंयांत आसलो. काल म्हाका अवचीत ही खबर मेळ्ळी. हो खरो म्हजो इश्ट आसलो, मिस्योनारी इश्ट, लोकांक एकठांय कोत्ता तसलो. ताणें काम केलें तें म्हाका एक उदाहरण, एक एग्जाम्पल कसो जालो. देव कितें चिंता, देवाचे विचार आमी नको. देवाची खोशी करूंक आमी आयल्या, देवाची खोशी करूंक देवान आमकां पाठयल्यात आनी देव केन्ना वता तें आमी नोकळो. पूण आमच्या जिवितान देवाची खोशी करूंक, नम्रतायेन लोकांक एकठांय करूंक, नम्रतायेन लोकांची सेवा करूंक, हें आमचें कार्य. हें केलें तर केन्ना आमी मोत्तेले तें आमचेर ना. आयज फादर जॉनाचो हांवूय चड दिन वाचता. आमच्या पिलारचे पाद्रींचे सांगाता, चड करून सगळे पिलारचेच पाद्री आहात हिंगा, पूण जॉन आनी आतांय दियोसेजान पाद्री आसात. ताणें आमचे बरोबर पिलारचो पाद्रीच कसो काम केलो. आमी ताचे कडेन शिकले, तो आमचे कडेन शिकलो. आनी त्या चिजदेच्या गांवांत जायतो लोक आयज रडटलो, कारण ताणें तांकां लोकांशी हाडलीं, देवाशी हाडलीं, एकामेकाशी हाडलीं आनी जायत्या भुरग्यांक तांचो फुडार सुदारूंक तो वावुरलो. देव ताका आपल्या कोपान घेतलो. देव बरें करूं. बेस्पेर सदस्या मास्कारेनस, तुज्या काळजाचे उमाडे हे वेळार आमच्या भावा पाद्री सवे तुवें उक्ते केले तुका आमचे दिनवास. आमच्या मोगाळ पादवीगार पाद्री जेरल्ड जॉन दिनीस हाची कूड हे इगोर्जेंत तुमकां पळोवंक, ताचेर नदर घालूंक आयज 1.5 वर पर्यंत आसतली. त्या उपरांत पाद्री जेरल्ड दिनीसाची कूड ताच्या घरा तिळामोळ व्हरतल्यात. फाल्यां 3:45 वाजता ताची कूड ताच्या घरा कडसून इगोर्जेंत पवित्र मिसाची भेट भेटूंक हाडटल्यात. आनी 4 वाजता ताचे पासत पवित्र मिसाची भेट आमचे गोवडी बापा सांगाता समोर उमतल्यात. फाल्यांच्या दिसा सांत इस्तेवाचे फिरगोसकारां मोरनाक येतात जाल्यार पॅरीस कावन्सिलाच्या वांगड्यांक तुमची नांवां दिवची. सगळ्यो बसीस 1 ते 1:30 वाजता पर्यंत भायर सरतल्यात. आज सांजे वेदी सेवकांची जमात आसची ना आनी फाल्यां भुरग्यांचे मीस आनी भुरग्यांक दोतून आसची ना अशें सांगूंक लायला की ताची कूड हांगासरली व्हरतना कांय तरणाटी आपल्यो 2 व्हिलर्स घेवन आसतले आनी लोकूय बरोबर आसतले. पूण जाता तितले बेगीन ही कूड ताची थंयसर पावोवंक जाय, कित्याक आमी ह्या मोगांतली काडटले काशावान घातले म्हणून मातशी चोत्राय धरची, वेळ पिड्यार करूंक फावना. जाता तितल्या बेगीन ही ताची कूड थंयसर घरा पावोवंक जाय. मीस संपल्या उपरांत आमचे पाद्री भावांनी पाद्रींच्या घरांत आपली तान बगोवंक थंयसर वेचें म्हूण मागता. देव बरें करूं. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात, क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा.